तो ईव्ही व्हेकल तो चार्जिंगाक लाय हे सगळे असताना इरिस्पॉन्सिबिलिटी ताणी तुमकां सांगले की तुमचे स्टडी ना, तुम्ही स्टडी करा आणि मागीर आपल्या प्रश्न करा. शेनवार जालो, आयतार जालो, पुराय गोंयभरची जनता आज काचाबूल जाली की पयलीं आनी 4% हायक मारला. तातूंत भितर सांजे 5 ते सकाळी 9 आमकां आतां 20% चड दरवाड जातली. आता सिंपल आम्ही ताका प्रश्न बाब अमरनाथा फाटलो हेतू आम्ही अंडरस्टँड करून घेवपाक जाय. हे खंयच्या वेळाचेर कितलो पॉवर कन्झम्पशन केलो तो तुमचेर आनी एक तलवार येता ऑफ 20% हायक एज पर दॅट टीओडी टाइम ऑफ डे. जो टॅरिफ कन्झम्पशन जे आसा ते अंडर JERC नोटिफाईड आहा फॉर कमर्शियल ऑल्सो एंड फॉर डोमेस्टिक ऑल्सो. वेन वी आस्क्ड द चीफ इंजिनियर ताणे आता आमकां एश्योरन्स दिला की टीओडी जे आसा आपूण डोमेस्टिक कन्झम्पशनाक सद्याक तरी लावचो ना म्हूण ताणें सांगला. एक बरें दिसलें की ताणें उल्लेख केलो की काही म्हयन्यांनी काही वर्सां भितर तुमचे सरकार येता, सरकार येतकीच तुम्ही ग्रांट दिया म्हणल्यार आज गव्हर्नमेंट ऑफिसर ऑल्सो हॅव रियलायज्ड दॅट इज बीजेपी गव्हर्नमेंट इज अ करप्ट गव्हर्नमेंट. 2027च्या उपरांत गोंयकारांक कशी सबसिडायड रेट दिवची, इलेक्ट्रिसिटी दिवची ताचेर आमी विचार काडुया. ताचेर पॉलिसी डिस्कशन जावपाक जाय. हांचे भशेन न्ही काडली जीप लायली ताळ्याक. आता दुसरें जे हांवें सांगलें की मेकॅनिझम ऑफ कमिंग टू नो की बाबा कोणे कितली इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम केली हे स्मार्ट मिटराच्या मार्फत आमकां कळटलें. आता जेन्ना आमी ताका प्रश्न केलो कित्याक ताणें 21 जुलय 2025 स्टार LAQ क्वेश्चन नंबर 5A पुट बाय MLA श्री एल्टन डिकोस्टा, एडवोकेट कार्लोस फेरेरा एंड लीडर ऑफ ऑपोजिशन युरी आलेमाव हांचो जॉईंट क्वेश्चन. तातूंत आमी विचारिल्ले की बाबा आज सरकाराच्यो एरियर्स एज ऑन 31 मार्च 2025 कितल्यो आसा हे ताणें आमकां LAQ उत्तरान दिल्लें. जवळपास 570 करोड रुपया ड्यूज बाकी आसा. तातूंतले 108 करोड रुपया गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंटाच्या. जेन्ना CE उत्तर दिवपाक गेलो तो आपल्याच शब्दांनी फसलो. ताणें सांगलें की बिल जनरेट जाता 15 दीस लागता, ताच्या उपरांत 15 दीस आसता ते पे करपाक. म्हणल्यार 30 डेजां भितर ते फारीक जावपाक जाय. हो आंकडो 31 मार्च 2025 उत्तर केन्ना दिला 21 जुलय 2025 म्हणल्यार 90 दिसांनी उत्तर दिला. हाजे वयल्यान सिद्ध जाता. बाब अमरनाथान ताका विचारलें की ह्या 500 करोडांतले तुवें कितले करोड वसूल केले तर तो फिक्टेशियस नंबर मारता 80%, 70%. एक्चुअल आंकडो हांकां खबर ना. दिस शोज दॅट गव्हर्नमेंट इज नॉट सिरियस इन पेईंग देअर ओन बिल्स बट दे वॉन्ट टू जो सामान्य बारीक गरीब गोंयकार आहा पळय ताका त्रासान घालपाक हे सरकार मुखार आसा. आता त्याच क्वेश्चनान आमी आनी एक प्रश्न विचारिल्लो की स्मार्ट मीटर जे घालपाचो प्रयत्न जो चल्ला ताचे टेंडर कितल्या रुपयाचे आनी कोणाक मेळ्ळे हे आमी प्रश्न विचारिल्लो. एनेक्शर नंबर 4 ऑफ सब क्वेश्चन नंबर D ताणें उत्तर दिलें की एस्टिमेट जो केलो ऑफ स्मार्ट मीटर्स दॅट वॉज 396 crores 11 lakhs 86,440 रुपीज विदाउट द GST टेंडर व्हॅल्यू. ताका जर तर आमी GST लायलो कित्याक CE थंय आमचे कडेन आर्ग्यू करपाक लागलो की हो फिगर GST पसत ना. ताका हांवें 18% जर तर GST लायलें जाल्यार तें जाता 467 crores टेंडर व्हॅल्यू विथ GST. ताच्या उपरांत टेंडर जाता. मजा अशी की टेंडराक दोनूच लोक पार्टिसिपेट जाता. एक जाका हे टेंडर मेळ्ळा आणि दुसरो या भारतीय जनता पार्टीचो क्रोनी मित्र अडानी हो दुसरो पार्टिसिपंट. ताका ते टेंडर देवा दयेन ते अडानीक टेंडर मेळना.
आता उरली दुसरी कंपनी पळय ते टेंडर विथ GST 890 crores 11,97,693 म्हणल्यार 91% एबाव टेंडर ते इश्यू जाता आणि तो सांगता आमकां ना L1 जो आशिल्लो ताका आमी दिले. आता L1चो फुल फॉर्म कितें? लोवेस्ट वन. सरकाराचो टेंडर एस्टिमेट आशिल्लो 467 crores विथ GST. टेंडर दिलो 890 करोडाक म्हणल्यार ते N1 जायना, ते जाता H1. हायेस्ट पळय कोण लोवेस्ट आशिल्लो ताका ते टेंडर केला. हातून आमकां प्रायमा फेसी दिसता की दिस इज अ स्कॅम. सीन सांगले की जेन्ना हे टेंडर इश्यू जालें सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची ग्रांट मेळपाक लागून हो टेंडर एस्टिमेट केलो. ताज्या उपरांत टेंडर दिता आसतना ताणें पयलें ह्याच डिपार्टमेंटान टेंडर दिला, स्टेट गव्हर्नमेंटान दिला. 890 crores जेन्ना ताणें दिलें ताणें आमकां सांगलां की आपूण पत्र बरयलें सेंट्रल गव्हर्नमेंटाक की एस्टिमेट आसा 467 आनी टेंडर व्हॅल्यू जाता 890 crores. सो ताणें ऑन रिकॉर्ड आसा, ताणें सांगलें हायर अप्सान सांगलां की तूं स्टडी कर आनी तूं तें इश्यू कर. आता म्हाका एक सांगा, जेन्ना टेंडर 91% एबाव वता, ऑलमोस्ट अबाउट डबल, तेन्ना ह्या सरकाराची मात्तूय रिस्पॉन्सिबिलिटी जायना की बाबा 450 करोड रुपया टॅक्स पेयराचेर चड वता, तातूंत इन्क्वायरी जावपाक जाय, परत ताचे एस्टिमेट जावपाक जाय, एक कोण थर्ड पार्टी एजन्सी काडून चेक करपाक जाय की बाबा खरेंच त्या मिटराक प्रायस वाडला काय ना. आज स्मार्ट मिटराचे आमी चड डिटेलान या नाका, पूण हे स्मार्ट मिटराचे स्कॅम हे आमी एक्सपोज करतले. आता स्मार्ट मीटर आयलो खंयच्यान? स्मार्ट मीटर आयलो बिकॉज जे दवळीकरान स्टेटमेंट केलो की तुमकां जी इलेक्ट्रिसिटी तुमी कंज्यूम पळय करतले एक्स्ट्रा, ताजेर आमी 20% लायतले, ते कंज्यूम करता तो मीटर ओनली स्मार्ट मीटर कॅन शो. सो दीस शोज दॅट द स्मार्ट मीटर विच इज येट टू कम, विच इज इन बॅक डोर, इज अ तलवार ऑन गोंयकार्स हेड. आमी कशाच पद्दतीन हे 20% हायक फॉर डोमेस्टीक कन्झम्पशन जावपाक दिवचे ना. ताणें आमकां एश्युरन्स दिला की सांजचे म्हणल्यार आपूण काडटा. आमी तरी मुखार अजून एक आठवड्याचो ताका टायम दिता. जर तर एका आठवड्यान जर तर ते येना जाल्यार म्हाका दिसता गोंयभर प्रत्येक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट ऑफिसान आमकां थंय आज वचून बोवाळ घालून प्रत्येक गोंयकाराक जागृत करचें पडटलें. कित्याक सामान्य मनीस, बारीक गरीब मनीस जो बाबडो दिसाचो त्रास काडटा, सांजचो 6 वरांचेर घरा पावता, ताका हें सगळें लागू जातलें. आनी जे श्रीमंत लोक आसा, जे पयशेकार लोक आहा, तांकां हाचो फरक पडचो ना. कित्याक तांच्या घरा इन्वर्टर आसतले, तांच्या घरा सोलार आसतले, बिकॉज दे कॅन अफोर्ड टू पुट दीस फॅसिलिटीज. वेरेज एक सामान्य गोंयकार, ताका सोलर घालपाक ताका परवडना, ताका इन्वर्टर घालपाक परवडना. तो बाबडो गव्हर्नमेंटाची जी इलेक्ट्रिसिटी येता ताजेरूच डिपेंड आसता. ह्या सरकारा कडेन कसल्योच येवजण्यो ना, ह्या सरकारा कडेन कसलीच पॉलिसी ना. अरे वी आर 100% पॉवर बायिंग स्टेट. ह्या सरकारान कसले म्हाका सांगा तुमी स्टॅटिस्टिक्स केल्या किंवा स्टडी केल्या की गोंयकारांक जी इलेक्ट्रिसिटी जी सप्लाय जाता ती इंडस्ट्री क्वॉलिटी सप्लाय जातली, हाचो कसलोच तांचो हाचेर स्टडी ना. विच आय थिंक विथ टायम वी विल टेक अप दीस इश्यूज. टुडे जो आज विशय आशिल्लो 20% दर वाडीचो ऑन एक्सेस पॉवर कन्झम्पशन, ताणें एश्युरन्स दिला सांजचे मेरेन येतले. जर तर येना एक आठवड्याचो टायम दिवया. जर तर हे सरकार हे डिसिजन रिवर्स करना जाल्यार आमकां प्रत्येक गोंयभर जितली इलेक्ट्रिसिटी ऑफिसां आहा थंय आमी प्रोटेस्ट करतले. आनी एक लास्ट हांव ह्या मंत्र्याक ढवळीकराक सांगपाक सोदता, तूं एक सिनियर पॉलिटिशियन, फाटल्या दिसांनी तुवें इरिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट केलो, आमी ताचेर कांय रिएक्शन दिवं नाशिल्लें. तुवें उल्लेख केलो की कोण कोण मायनिंगान आसा ते आपूण काडटा. तुका ओपन चॅलेंज दिता की तुवें काडचें कोण मायनिंगान आसा, कित्याक तुवें सांगलें की आपल्या कडेन सगळे चिट्टो आहा म्हणून काड. तुका ओपन चॅलेंज, कोण मायनिंगान आसा, कोणे पयशे खाले, कोणे पयशे चोरले हे काड. कित्याक तुजो आज कॅबिनेट कलीग दिगंबर कामत, जाचेर 35,000 कोटी रुपयाचो ह्याच सरकारान मनोहर पर्रीकरान जो आरोप केल्लो, जी मुख्यमंत्र्याची बायल तेन्ना म्हाका दिसता महिला अध्यक्ष आशिल्ली गोंयची, ती गोंयभर बसून सांगताली मरे की हो स्कॅमिस्ट म्हणून. सो जेन्ना आता तुम्ही बसता कॅबिनेट मिटिंगेक तेन्ना मुख्यमंत्री ताका कितें म्हणून उलो मारता आसतलो काय, हे स्कॅमिस्ट 35,000 कोटी सांग म्हणून. म्हाका दिसता हे बीजेपीचे सरकार
हे फक्त गोंयकारांक फटयता. ढवळीकाराक एक हांव शिटकावणी दिता की तुवें गोंयच्या जनतेक तुका आमी पळयला. हाका आनी एक संवय आहा, हो दिसाचो न्हिदता आनी रातचो जागो आसता. एसेंब्लीन आमी पळयला असो करून बाब दोतोरान सुद्दां युरिया लेमॉन ताका 4 फावटी उठयला. असो करून न्हिदता तो एसेंब्लीन दिसाचो. सो म्हाका दिसता तुमी हे जे मंत्री दिसाचे न्हिदता, रातचे जागे आसता पळय, हे असले तुमी तुमचे वजे काडून गोंयकाराचेर घालचे न्ही. स्टेटमेंट करता, रिस्पॉन्सिबली स्टेटमेंट करा. कितें पॉलिसी हाडटा पयलीं लोकांक ती घाला, स्टेक होल्डरांक घाला, सजेशनां घ्या, व्ह्यूज घ्या आनी मागीर लोकांक जाय तशें करा. तुमी गोंयकाराचेर लादनाका, आमी लादपाक दिवचे ना. थँक्यू. मंत्री लायटीचो मंत्री स्वताचीच लायट सारखी पेकी जाता, तो कितें उलयता तेकाच खबर. तेणी ते 20% उलयला. तेका संवय जाल्या PWD मिनिस्टर आसतना ती पर्संटेजीची खबर आहा तेका, आनी तेका लागून तो 20% उरला. आनी त्या 20%आन कन्फ्यूज. तो कितें म्हणटा, 20% जे कमी वापरतले तांकां 20% सबसिडी मेळटली, डिस्कावंट मेळटलो, आनी जे चड वापरतले तांकां 20% लायटलो. हे खंयचे गणित तो 2 वर्सां म्हणटा तो आपणें अभ्यास केला. 2 वर्सां अभ्यास केल्या उपरांत हे गणित कशें पळय ते तुमकांय कळ्ळें ना त्या दिसा आनी गोंयच्या जनतेकूय कळ्ळें ना. हेका परत गोंयच्या विधानसभेन आमच्या आमदारांनी, खास करून आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशनान सांगला हेका की जे ड्यूज आसा, थकबाकी आसा, जवळ 600 कोटी जे सरकाराक येणे आसा लायटी खात्याक, ते पयलीं एकठांय कर. ते एकठांय करचे सोडून हे लोकांची बॉल्सां साचपोवंक लागल्या. सो लोकांक लुटपाक लागल्या. सो आमी ह्या ढवळीकाराक विचारूंक सोदता, तुजो हो सांजची 5 ती सकाळचो 9 लोक सगळे सांजच्याच वखदां लायट यूज करता. जे तुमी तेका प्रश्न केले, लोकांक रांदपाक जाय, लोकांक न्हावपाक जाय, लोकांक कपडे उमळूंक जाय, सकाळीं भुरग्यांक आपणाच्या तयार करपाक जाय, टिफीन तयार करपाक, हें सगळें त्याच टायमार जाता. आनी त्याच टायमार हो चड बिल लावन हो लोकांक लुटपाक सोदता. आतां आमी जेन्ना गिराव घालता तेन्ना हो इंजिनियर सांगता तशें ना, ते डॉमेस्टीक लोकांक लागचे ना, ते कितें तो तेका प्रोटेक्ट करूंक सोदता. तुमी क्लियरली मिडिया भावांनी क्लियरली तेका विचारलेलें, क्लियरली तेणी सांगलेलें, क्लियरली गोंयच्या जनतेक उद्देशून लोक कितेंय करता म्हणटा तो, लोक कितलेंय वापरता. अरे लोक जी लायट जाय ती वापरतले. तुजी सरकारी डिपार्टमेंटां, तुजे खुद इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जी 300 ऑफिसां, 300 लायटीची ऑफिसां आयज थकबाकी दिवपाची आसा. तुजी लायटीची डिपार्टमेंटां थकबाकी दिना. हेर गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटां आसा तेंचे पयशे हांगा पावना. लोकांचे 1 म्हयन्याचे उरलेले कट करता. सो आमी ह्या सरकाराक मागणी करता, जी 600 कोटीची थकबाकी आसा ती जाता तितली बेगीन ताबडतोब ती तुमी एकठांय करची. कमर्शियल जी थकबाकी आसा जवळ 146 कोटी, इंडस्ट्रियल ती 254 कोटी, पब्लीक सर्व्हिस ऑफिसां जी आसा ती 108 कोटी, डॉमेस्टीक आसा ती 85 कोटी, 85 कोटी, आनी गव्हर्मेंट कन्झ्युमर आहा ते 142 कोटी. असे जर सगळे इतर बाकी धरून जर एकठांय केले जाल्यार हे 600 कोटी 600 कोटी ह्या डिपार्टमेंटाक पयशे येवपाचे आसा. तितून थोडे कोर्टाच्यो केसी आसा त्यो सोडून घाल, पण 600 कोटी जेन्ना तुमकां येवपाचे ते तुमी रिकवर करपाचे कांयच करिना. लोकांच्या बोल्सांचे पयशे साचोवपाचे हे गव्हर्मेंट काम करता. सो जे मिटराचे, स्मार्ट मिटराचे जे स्कॅम आसा ते स्कॅम हेंच्यांनी जाग्यार करचे, ते स्क्रॅप करचे. लोकांक त्या स्मार्ट मिटराचेर आनीक पयशे लागचे न्हू. ज्यो स्ट्रीट लायटी पेट्टा तुमच्यो सांजच्यो 4 चालू जाता त्यो दनपारां 12 पासून जायत्या जाग्यार चालू आसता, तेचेर नियंत्रण हाडा. सरकारी ऑफिसांनी रातच्या टायमार लायटी चालू आसता, फॅन चालू आसता, ते सगळे जाग्यार घाला आनी मागीर लोकांक गुरदड घालपाचो प्रयत्न करा. सो आमी ह्या सरकाराक, ज्या सरकाराक मस्ती मारल्या, ज्या सरकाराक घमेंड जाल्या, जे सरकार आयज माझे घर ह्या नांवान आयज पॉलिटिक्स करता, सो तुमचे घर, त्या घरान लायटूय जाय. माझी लायट, माझे घर, माझी म्हारगाय, म्हाज्यो नोकऱ्यो, माझे जॉब स्कॅम करतात तुम्ही, मिटराचे स्कॅम करतात आणि लोकांचे मिटरान जे तुम्ही हे आता तुम्ही पोखरूंक लागल्यात ते बंद करात. लोकांक लायटीच्या नावाचे लुटपाचे ह्या सरकारान बंद करचे.
जर आयच्या 4 प्रेस कॉन्फरन्सान ढवळीकरान आपणान सांगलेले जी ती फटींग ते कितेंय घुसपोवन सांगतलो तेणी जर फाटी घेतले ना जाल्यार हांवें पयलेच दिसा हांवें ट्वीट करून सांगलेले तुमकां प्रेस नोटूय धाडलेलो की आमी गोंयभर ह्या विशयाचेर आंदोलन करतले. आयज जशें इंजिनियरांक सांगलां सांजच्या 4 जर प्रेस कॉन्फरन्साक हे जेणे 20% वाडीव जे आपूण करतलो लायतलो सांगलेले ते जर फाटी घेयना गोंयभर काँग्रेस पार्टी लायटीच्या ह्या प्रश्नाचेर लायटीच्या वाडीव बिलाचेर आमी गोंयभर आंदोलन करतले. सुदीन ढवळीकरांचे स्टेटमेंट आयकून सगळ्यांक शॉक आयलो. गोंयचे जनतेक इतलो शॉक आयलो की तुमी पळयले फकत कमेंट्स व्हिडिओज आनी सोशल मिडिया पोस्टनी लोकूय रागार जालो. हांव एक बारीक विचारूंक सोदतां मिनिस्टराक विचारूंक सोदतां आमी लायट इलेक्ट्रिसिटी केन्ना मायज यूज करता रात जाता तेन्ना लायट यूज करता. दिसा आमी फॅन कसले इंटरनेट आसतलो पूण राती भुरगे घरा येतात लोक घरा येतात सगळे घराचें काम स्टार्ट जाता रांदपाक वॉशिंग मशीन सगळे राती आनी सकाळीं बसतात. हे टायमार तूं आमकां पेनल्टी मारता कित्याक आमी लायट यूज करतले म्हूण. तो कसलो सिस्टम तुमचो. तुम्ही सांगू जाता ऑफ ऑड आवर्स तूं एक्स्ट्रा यूज करता जाल्यार आमी तुका फायन मारतले ते वेगळे पूण गरजेच्या टायमार तूं आमकां पेनल्टी मारता आमकां बोडी मारता. कसलो सरकार. आमी म्हणटात सरकार ऑफ द पीपल फॉर द पीपल बाय द पीपल म्हूण पळयतात डे टू डे हो सरकार एगेन्स्ट द पीपल. हो सरकार चलता फकत कमिशन हावपाक गोशी करपाक आनी लोकांक लुटपाक. सो आमी ओपोज केल्ले आनी सुदीन ढवळीकराचो व्हिडिओ आसा तो क्लियर म्हणटा तो म्हणा इंडस्ट्रियलिस्ट करतात म्हूण इंडस्ट्रियल मिसयूज करतात तो म्हणा ते तो म्हणटा लोकांचे आरोप घालतो आनी देखून लोक बेजार जाला आमी बेजार जाला. आनी आतां चीफ इंजिनियरान क्लॅरिफाय केला ना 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 आमी डोमेस्टीक कन्झ्युमराचे एक 20% घायनात. अमित बाबान आनी अमरनाथान सामकें विचारला 20% डिस्कावंट दिवपाक कसलो सिस्टम आसा. वाडोवपाक हांव जाणा कोणू जाणा तुगे रिडींग आसा जाल्यार तुका वाडयतले डिस्कावंट कितून दितले तुगे एवरेज काडूंक जाय तुका डिस्कावंट दिवपाक कसलो सिस्टम आसा तुका डिस्कावंट दिवपाक. सो हे सगळे फटींगपणां एक्सपोज जाले सरकार एक्सपोज जालो डिपार्टमेंट आनी देखून तो मंत्रीगे स्टेटमेंट सामको लोक रागार जाले. देखून काल अमित बाबान मिटींग आपयली आमची आमी आयले हिंगा आनी तांकां खबर आशिल्ली की आमी प्रोटेस्ट करतले म्हूण सगळे जनतेक घरा घरा पावयतले म्हूण आनी लोकांचें रेगुलेशन जातलें म्हूण तितून रोखडो आयज तो प्रेस कॉन्फरन्स दिवपाक वयता क्लॅरिफिकेशन दिवपाक. हे केन्ना 4 दिसा उपरांत रोखडें तेजें नेक्स्ट डे क्लॅरिफाय करपाचें. वयल्यान तो तुमकां रिपोर्टराक क्रॉस एक्झामीन करतालो क्रॉस क्वेश्चन करतालो तुमकां एज इफ तुमी कितें कितें उलयतात म्हूण शिकनासतना येतात म्हूण. हे लॉज कित्याक तो सिनियर मिनिस्टर आनी कूल एंड काम उलोवपाचो आनी अशें करून करना तेन्ना मनान कितें आहा तें सगळें दाखयता तें भायर सरलें चुकोन ऑर डिलिबरेटली भायर सरलें आमी सांगूंक जायना. सेकंड विशय आमचो आशिल्लो ते स्मार्ट मिटराचो टेंडर. ते स्मार्ट मिटराचे टेंडर अमित बाबान सांगले ते प्रमाणे 91% हायर. हांवें डायरेक्टली तेका विचारला तुगे टेंडर डॉक्युमेंट आसा तेन्ना स्टँडर्ड प्रायस आसा केन्ना कोण टेंडर दिता तेन्ना तो सकला वयता L1 आनी L2 म्हणलो गोज बिलो कितको वाडटा. मागीर तेणें म्हणलो पळय आमी पासून विचारले केंद्रीय सरकारान मागीर केंद्रीय सरकारान सांगला ना दुसरे स्टेटीचे पळय म्हूण. तें आमकां कांय लागना. सिंपल टेंडर डॉक्युमेंट टेंडर फॉर्म्युला कितें टेंडर अमावंट तूं सकलो वच वयर वचनाका आनी वयर पळयता 91% हायर. म्हणल्यार हे चोरेचे. आमी हिशोब हो काडटलो सगळे डॉक्युमेंट्स काडले आनी आमी फुडें कितें करपाचें खंय घालपाचें आमी कोत्तले आनी फुडें वचोन
आमी तेंचेर करप्शन केस गॅरंटी तुम आयकतले नेक्स्ट टायम सगळे डॉक्युमेंट येवन आमी घातले मातशे. थँक्यू. रिस्पॉन्सिबिलिटी जायना की बाबा 450 करोड रुपया टॅक्स पेयराचे चड वता, तातूंत इन्क्वायरी जावपाक जाय, परत ताचे एस्टिमेट जावपाक जाय, एक कोण थर्ड पार्टी एजन्सी काडून चेक करपाक जाय की बाबा खरेंच त्या मिटराक प्रायस वाडला काय ना. आज स्मार्ट मिटराचे आमी चड डिटेलान या नाका, पूण हे स्मार्ट मिटराचे स्कॅम हे आमी एक्सपोज करतले. आता स्मार्ट मीटर आयलो खंयच्यान? स्मार्ट मीटर आयलो बिकॉज जे ढवळीकरान स्टेटमेंट केलो की तुमकां जी इलेक्ट्रिसिटी तुम्ही कंज्यूम पळय करतले एक्स्ट्रा, ताजेर आमी 20% लायतले, ते कंज्यूम करता तो मीटर ओनली स्मार्ट मीटर कॅन शो. सो दीस शोज दॅट द स्मार्ट मीटर विच इज येट टू कम, विच इज इन बॅक डोर, इज अ तलवार ऑन गोंयकार्स हेड. आमी कशाच पद्दतीन हे 20% हायक फॉर डोमेस्टीक कन्झम्पशन जावपाक दिवचे ना. ताणें आमकां एश्युरन्स दिला की सांजचे म्हणल्यार आपूण काडटा. आमी तरी मुखार वचून एक आठवड्याचो ताका टायम दिता. जर तर एका आठवड्यान जर तर ते येना जाल्यार म्हाका दिसता गोंयभर प्रत्येक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट ऑफिसान आमकां थंय आज वचून बोळ घालून प्रत्येक गोंयकाराक जागृत करचें पडटलें. कित्याक सामान्य मनीस, बारीक गरीब मनीस जो बाबडो दिसाचो त्रास काडटा, सांजचो 6 वरांचेर घरा पावता, ताका हें सगळें लागू जातलें. आनी जे श्रीमंत लोक आसा, जे पयशेकार लोक आहा, तांकां हाचो फरक पडचो ना. कित्याक तांच्या घरा इन्वर्टर आसतले, तांच्या घरा सोलार आसतले, बिकॉज दे कॅन अफोर्ड टू पुट दीस फॅसिलिटीज. वेरेज एक सामान्य गोंयकार, ताका सोलर घालपाक ताका परवडना, ताका इन्वर्टर घालपाक परवडना. तो बाबडो गव्हर्नमेंटाची जी इलेक्ट्रिसिटी येता ताजेरूच डिपेंड आसता. ह्या सरकारा कडेन कसल्योच योजना ना, ह्या सरकारा कडेन कसलीच पॉलिसी ना. अरे वी आर 100% पॉवर बायिंग स्टेट. ह्या सरकारान कसले म्हाका सांगा तुमी स्टॅटिस्टिक्स केल्या किंवा स्टडी केल्या की गोंयकारांक जी इलेक्ट्रिसिटी जी सप्लाय जाता ती इंडस्ट्री क्वॉलिटी सप्लाय जातली, हाचो कसलोच तांचो हाचेर स्टडी ना. वीच आय थिंक विथ टायम वी विल टेक अप दीस इश्यूज. फुडें जो आज विशय आशिल्लो 20% दर वाडीचो ऑन एक्सेस पॉवर कन्झम्पशन, ताणें एश्युरन्स दिला सांजचे मेरेन येतले. जर तर येना एक आठवड्याचो टायम दिवया. जर तर हे सरकार हे डिसिजन रिवर्स करना जाल्यार आमकां प्रत्येक गोंयभर जितली इलेक्ट्रिसिटी ऑफिसां आहा थंय आमी प्रोटेस्ट करतले. आनी एक लास्ट हांव ह्या मंत्र्याक ढवळीकराक सांगपाक सोदतां, तूं एक सिनियर पॉलिटिशियन, फाटल्या दिसांनी तुवें इरिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट केलो, आमी ताचेर कांय रिएक्शन दिवं नाशिल्लें. तुवें उल्लेख केलो की कोण कोण मायनिंगान आसा ते आपूण काडटा. तुका ओपन चॅलेंज दिता की तुवें काडचें. कोण मायनिंगान आसा कित्याक तुवें सांगलें की आपल्या कडेन सगळे चिट्टो आहा म्हणून काड. तुका ओपन चॅलेंज. कोण मायनिंगान आसा, कोणे पयशे खाले, कोणे पयशे चोरले, हे काड. कित्याक तुजो आज कॅबिनेट कलीग दिगंबर कामत, जाचेर 35,000 कोटी रुपयाचो ह्याच सरकारान मनोहर पर्रीकरान जो आरोप केल्लो, जी मुख्यमंत्र्याची बायल तेन्ना म्हाका दिसता महिला अध्यक्ष आशिल्ली गोंयची, ती गोंयभर बसून सांगताली मरे की हो स्कॅमिस्ट म्हणून. सो जेन्ना आतां तुमी बसता कॅबिनेट मिटिंगेक तेन्ना मुख्यमंत्री ताका कितें म्हणून उलो मारता आसतलो काय, ए स्कॅमिस्ट 35,000 कोटी सांग म्हणून. म्हाका दिसता हें बीजेपीचें सरकार हे फक्त गोंयकारांक फटयता. ढवळीकराक एक हांव शेटकावणी दिता की तुवें गोंयच्या जनतेक तुका आमी पळयला. हाका आनी एक संवय आहा, हो दिसाचो न्हिदता आनी रातचो जागो आसता. एसेंब्लीन आमी पळयला असो करून बाब दोतोरान सुद्दां युरिया लेमॉन ताका 4 फावटी उठयला, असो करून न्हिदता तो एसेंब्लीन दिसाचो. सो म्हाका दिसता तुमी हे जे मंत्री दिसाचे न्हिदता, रातचे जागे आसता पळय, हे असले तुमी तुमचें वजें काडून गोंयकाराचेर घालचें न्ही. स्टेटमेंट करता, रिस्पॉन्सिबली स्टेटमेंट करा. कितें पॉलिसी हाडटा पयलीं लोकांक ती घाला, स्टेक होल्डरांक घाला, सजेशनां घ्या.